देवा पांय पडपा येयला तेन्ना एक टेम्पो येयली हांगा हांगा थांबली जाल्यार तो टेम्पो टाकये बुडाक डिझल ना गाडी येयली हांवें वचून पळयलें टेम्पो आनी कोता तुगे गाडयेक टाकी फुटल्या तें अशें कितें तो म्हणलो आपल्याक खबर ना तेन्ना तेणें कितें सांगलें आपल्याक खबर ना हे देवीन आपल्या हांगा हाडलो ते ड्रायव्हरान सांग म्हाका मागीर तेन्ना दुसरे टेम्पो घेतले आपण हाडली गाडी टाकी काडली उजो व्हरून अजून हाडली आनी डिझल घेवन येयलो मागीर तो टेम्पो गेलो अशें देवीचे सासाय आसा. देवीचो चमत्कार म्हणजे हांव सांगूंक शकना कित्याक आमी आतां 2015च्यान हांव हांगा येता पूण वर्सान वर्स हांगसर हें वाडत आसा आनी तिचो चमत्कार लोक पळयतात आनी ताका लागून हें वाडत आसता देवीचें आनी येयत आसतात लोक. तशेंच हांगा सगळें सोयी बी सगळें बरें आसा सगळें कांयच हें घेवपाक गरज ना. लोकांनी सा बिंदास येवचें हांगा दर्शनाक बरें करून हें करून सायन करून घेवचें आनी फुडलें कितें आसल्यार देवी कडेन मागोन घेवचें तुगेलें सगळें मनोकामना पूर्ण जाता हांगा येतरीत. हें म्हाका म्हाजी एक्सपिरियन्स आहा म्हाका ताका लागून हांव तुमकांय सांगता तुमी सगळ्यांनी येवचें हांगा बरें करून आनी तें बरें करून देवाचें दर्शन घेवन देवा कडेन मागोन घेवचें आनी तुमचें कार्य करून घेवचें. गवळादेवी जात्रे श्री गवळादेवी देवस्थान जात्रोत्सव 2025 आम्ही गावकरी मंडळींनी आणि कार्यकारी समितीने मोठ्या प्रमाणात आम्ही भक्तगणांची सोय करायची इकडे व्यवस्था चालू आहे आणि तसेच रस्त्याचे कामे किंवा इकडे भक्तगणांना आलेल्या पाण्याची व्यवस्था किंवा इकडे त्यांची रांगाची व्यवस्था किंवा भरपूर सगळे आमचे गावकरी मंडळी करत आहे आणि सगळ्या भाविकांना आलेल्या शांतचित्ताने दर्शन द्यायची कार्यकारी इकडे आमच्याकडे चालू आहे आजच्या दिवसाला. आणि उद्यापासून सकाळी 7 वाजल्यापासून दर्शनासाठी चालू होणार. दुपारी 12 वाजता देवीला चीर नसवण्याचे कार्यक्रम होणार. त्याच्यानंतर महाप्रसाद होणार. त्यानंतर संध्याकाळी भजनाचा कार्यक्रम, कीर्तन आणि त्याच्यानंतर पावणी, त्यानंतर भक्तांच्या खास मनोरंजनासाठी नाटक होणार आहे. कसं भक्तांचा रिस्पॉन्स कसं काय असतो? भक्तांचा म्हणजे दरवर्षी इकडे भक्तगण जे कमीत कमी 10,000 15,000 ते 10,000 भक्तगण इकडे वाढत आहे वर्षानुवर्षी. नमस्कार. गोंय आनी कर्नाटक हेजे भितर भर आमी जोडा तालुका आसा तितून जर पळयत जाल्यार गवळादेवी ही नामांकीत अशी देवीची हांगा बसस्थान आसा आनी देवीची वार्षिक जी पुजा आसा किंवा जत्रा आसा ती मोठ्या थाटामाटान मनयली वयता. आमी पळयतात की अनेक देवी ज्यो आसा देव आसा तशेंच देवसार आसा किंवा राक्षस आसा हेंची खंय तरी एक पुर्वजांनी दवरले एक स्थापन केल्ली एक जागा आसा आनी त्या हाकेक पावणारे देव आसता किंवा जाग्याचो देवसार आसता. अशी देवी जर पळयत जाल्यार गवळादेवी ही नामांकीत देवी हाकेक पावणारी आनी नवसाव पावणारी अशी देवी आसा आनी सुखदुखाक सदांच जे भावीक आसा ताका साथ देणारी देवी म्हणून वळखली वयता. आमी पळयतात की गोंयच्यान येता आसतना कशी खडतर वाड जी आसली पयलीं आनी आयज जर पळयत जाल्यार कितलो डेवलप जाला, कितलो रस्तो बरो केला हें पळोवपाक मेळटा. पूण पयलींच्या काळाक सुद्दां लोक ह्या देवी खातीर गोंयच्यान येताले. तशेंच कर्नाटकाचे जे लोक आसात ते सुद्दां हांगा मोठ्या भक्ती भावान हे देवीचे पुजा तशेंच तिजे मनोकामना जी आसा, मनांतली इच्छा आसा ती तिचे फुडें सांगपा लागून येताले. हांगा अनेक चमत्कार जे आसा ते चमत्कार तुमकां देवीच्या माध्यमांतल्यान पळोवपाक मेळटा. युट्यूबाचेर गेले जाल्यार देवीचो चमत्कार तुमकां दिसून येता. इतिहास जर आसा तो इतिहास जर पळयत जाल्यार इतिहासाक सुद्दां देवीचे खंय तरी नोंदणी जी आसा आनी चमत्कारीक देवी म्हणून वळखली वयता. आयज गोंयच्यान सुद्दां अशेच भावीक जे आसा, फाल्यां जात्रा आसा, आयज भावीक मुद्दाम येयल्ले आसा आनीक ह्या भाविकांनी हांगा दर्शन घेतलें आसा. आपल्या मनाची इच्छा जी आसा किंवा मनाक कितें दिसता ते देवी कडेन मागोवन घेतलें आसा. पण अशी इच्छेक पावणारी देवी जी आसा गवळादेवी आसा आनी त्या गवळादेवीचो उत्सव जो आसा तो फाल्यां थाटान माटान हांगा साजरो केल्लो वयतलो. गोंयच्यान हजारांनी जे भावीक आसा ते देवीच्या दर्शनाक येता इतल्या खातीर की ही देवी खंय तरी हाकेक पावणारी आनी उल्याक साथ देणारी अशी ही देवी आसा. इन गोवा खातीर उदय देवीकर सांगे.